म्हापसा मार्केट शेखर नायक गोवा यूट्यूब चॅनल. हे म्हापसा मार्केटांतले आतां हे लायटीचे बॉक्स आहा, फ्यूज बॉक्स म्हणटा ताका, हे सामके डेंजरस जाल्लेले आहा. ज्या जाग्यार मडकेचो बाजार आहा थंयसर हे पळय कितें जाला परिस्थिती हेजी ती. हे आनी फावंडेशन बी कलमेल्लेलें आहा आनी तितून आतां हे हांगासर वेंडर्स बसतात तांकां चड डेंजरस आहा. आनी हांगासर आतां शॉपवाले सांगताले हांगासर म्हणटा फुगड्यो कशें म्हणटा पेटात आसता पळय, ठो ठो जायत आसता म्हणटा, शॉर्ट जायत आसता. आनी हे केबल आतां जे अंडरग्रावंडचें काम तेंचें आजून कंप्लीट जावंक ना. बाजारांत सगळ्याक बॉक्सां बिक्सां बसयलेले आहात तुमी, ते बेगीन करपाचें अशी लोकांची मागणी आहा. तशेंच आनी एक बॉक्स आतां खांब्यांक आहा पळय, सगळें उक्तें आहा. हे पळय दिसता पळय आतांच हांगासर लायव्ह वायर पडलेली हेवटेन फाटल्यान, तरी बरें कोणाचें पडोंक ना म्हणून ती. आनी ते सुद्दां आदल्यो वायरी त्यो खंयच्या टायमार कितें जावं शकता. तशें हे एक डेंजरस आहा, हेजेर बेगीन कितें तर करा हांगा दिसता. हे पळय कितें जालें हेजी परिस्थिती पळय, आख्खें गेलें जाल्यार हे लोक बसता हांगासर विकपाक, तांकांय सामकें डेंजरस. हें तुमकां डेंजरस मगे आं. हे पळय कितें जालां पळय परिस्थिती हेजी. ते आतां पोटाक लागून ते बसतात म्हळ्यार हेंच्यांनी आतां हे आतां जेन्ना अंडरग्रावंड केबलांचें जातलें तेन्ना हें काडटले तुमी, तें मातशें बेगीन करा येता. पळय आतां कितें जालां तें. तुमकां हांगासर हेजो आवाज येता हांगे पेट्टा उदक न्हू. हय पेट्टा पेट्टा फट जाता, ठो ठो जाता डेली जाता. मागीर ते येता आनी मागीर घालतात. तुमकां भंय दिसना हांगा बसपाक. कितें करया, मेली जाल्यार मेली. सामकें डेंजरस तुमकां मरे. शी प्रदीप कोल्ड ड्रिंक आहा तेजे फुडल्यान टॉयलेटूय सारको ना. हांगासर तो सायडीक आहा मडके बाजार, तेजो सुद्दां वास पडलेलो आहा, तेजी जिरवणी जायना. तशें लायटीचे म्हापसा मार्केटान खुबशे इश्यू आहा, ते आमचे तेंच्यांनी हातीन घेया दाखयता बेगीन आनी लोकांचे लायफ मातशें सेव करा. तुमकां हांगासर एक्चुअली भंय आहा न्हू. भंय आहा फार जायत आहा मरे हांगा, जायत आहा भितर. आनी तुमी सारके त्या कोण बसता सारके डेली फ्यूज घालता आनी जागत ना. तुमकां आनी जागो ना दुसरो आनी. हय हांकां लागून तर कितें करा येता. हे आमचे लोक हे हांगा बसतात ते पळय दिसता तुमकां आतां. तशें सायडीनी शॉपां आहा, रातचे बितचे कितें जाय हांगासर न्हू, कांयच शॉर्ट सर्कीट जाय जाल्यार आतां जावंक उपकार ना. म्हटल्यार पयलेच प्रिकॉशन घेया येता. मुन्सिपाल्टीक रिक्वेस्ट करता, तशेंच इलेक्ट्रिसिटीक मातशें कितें हेजेर करा येता. लायटीचे हो पळय बाई, हो आमी आतां एंटिकान काडपाचे आसात. एंटीक म्हणून तरी कोण घेवंक शकता असो दिसता. प्रत्येक ह्यो वायरी पळय, ह्यो वायरी अश्यो कितल्यो हे जाल्ल्यो आसा. आनी प्रत्येक चवथीक हेजे फुगोट्यो बी आमकां घेवपाची गरज पडना, ऑटोमॅटीक फुगोट्यो हांगासरूच स्टार्ट जातात. हे पळय हेतून पळय केन्ना केन्ना हेका पळय ना लॉकिंग ना काय ना. हे पळय ह्यो वायरी पळय कितल्यो तांकां सामक्यो अश्यो वयर बसून पयल्यार दाखयल्यार पळय तांकां कळटलें. हे पळय हेजेर पळय, हे पळय हेका हांगासर सकयल बसून कांयच उरलेलो ना सस्पेन्शन. हें मोडून पडटलें मार. हें पडपाचेंच आसा, पूण जो पर्यंत कितें आसा न्हय भाई, हे लोकांक जो पर्यंत मोडून पडना पळय तो पर्यंत लोकांक केन्ना दिसना हें. आनी म्हाका दिसता हे फाल्यां मोडून पडले ते बरें आसा. मोडून पडले जाल्यार कोणाक त्रास जावचो ना, पूण शॉक येयलो तर हेका कित्याकूय घट जालो जाल्यार कोण हेचो रिस्पॉन्सिबल आसतलो. चालू आहा न्हू, चालू आसा भाई. आनी हेका पळय कितलींच वर्सां जालीं आसतलीं. हो आतां सामको सेंटर ऑफ म्हापसा म्हणल्यार आतां सगळ्या म्हापशाच्या सामकें सेंटराक आसा. सेंटराक आतां कितें जाल्लें आसा पळय, आतां आमची सिटी आमी म्हणिनात कितें व्हडलें हें सांग जाय, पूण असली बारीक बारीक डेवलपमेंट तरी आमकां एक हें आसा की बाबा जावपाची कशी. अशी बेजीक नेसेसिटी म्हणजे कितें आसा, आमकां कितें आसता आमी घरा कडेन आमकां हें आसना व्हडलें टेंशन कितें आमच्या घरा. पूण हें जेन्ना जे समाजीक एक हे लोकां खातीर आमी केन्ना म्हणटात पळय तेन्ना ह्यो गजाली थोड्यो तरी मातश्यो कायद्यान घालपाच्यो आसता. हे पळय ह्यो मेन वायरी आमकां सामक्यो भितरल्यान पळय भितरल्यान गेले जाल्यार कशें कळटलें पळय. हेका केन्ना कोणाचो चुकून समज हात लागलो जाल्यार उपरांत कितें जाता तें पळय सारकें. हे पळय वायर म्हणजे हेजें आतां कनेक्शन अजून चालू आहा हेंचें. चालूच आसा न्हय ह्यो सगळ्यो. हे पळय हांकां सगळ्यो वयल्यो वायरी सगळ्यो हें आसा.
पूण हांगासर हे बसलेले आहात मरे हांगासर हांकां तर त्रास मरे ते हय केन्ना कितें सांगू शकना न्ही आतां सगळे म्हापशान कोण ना कोण आपले आपले पोट भरपाकूच येतात तेच म्हणटा कोणाक हेज्या खातीर येना की बाबा कितें हें जावंक जाय हांगासर जागे हे अशें कांयच ना पूण एक पर्सनली कितें थोड्यांनी लोकांनी बसून केन्ना केन्ना फुडाकार घेवंक शकतात पूण हेजें कितें जालां ह्यो सगळ्यो वायरी लोकांक कोणाकूच कांय कळना आनी हे कितलीं वर्सां जाल्लीं आसा पळय पळय सामकें सकयल बसून ते कलमा लागले सारकें गलमेल्लें आसा आनी हाका भंय आहा मरे हय आसाच न्हय बाई आतां सगळें कितें आसा प्रत्येक जाण आपल्या आपल्या हेज्या खातीर येता पूण लोकांक आपण भंय म्हणटा तो म्हापशान येयल्या उपरांत पोटा खातीर येयल्या उपरांत भंय तूं विसरूनच वयता